नमस्कार, हांव रमेश. हांव आहा पेड्यान अंजुना फ्ली मार्केट रोड ह्या सावथ अंजुना हे पडटा थंयसर रोड सायडीक हांगा एक कपड्याचें शॉप आसलें, तेका उजो लागलेलो आसा आनी अंदाजे 3 ते 4 हेच्या मदीं हो सकाळी फुडें उजो लागला. आतां एग्जॅक्ट खबर ना. पुलीस हांगा स्पॉटार पावलेले आसा आनी फायर ब्रिगेडीक मातसो हांगा येवपाक टायम लागलो की म्हापसाचें दिसता बिजी आसले. पिल्लांन्यासून येवपाचो आनी मातसो तांकां वेळ लागलो आनी कपड्याचें शॉप आसल्या कारणान इतको फास्ट उजो तो हे घेतलो की ते पावच्या पयलीं टोटल काबार जाल्ले. आनी ते कपड्याच्या शॉपाचे जो ओनर आहा तेंची एक बायकूय उबी आसली थंयसर डिओ, ती काबार जाल्या भितून. आनी ती ओनर जी आहा ती हांगा खंय तरी दुसऱ्या स्टेटीन गेल्लेले आसा आनी ते राखपाक एक भुरगो आसलो. काल मेरेन तो आसलो आनी लगीण आहा म्हणून तो कितें गेला आनी ह्यो इन्सिडंट जालेलो. थंयसर कोण नासले आनी ह्या दिसांनी ते हॉलिडे आसलेले. सायडीचे ते नेबर 2-3 घरां तेय हांगासर मागीर भोंवपाक गेल्यात आनी अल्लो आतां सगळ्यांक डावट मारता की हे कोण नासतना असो शॉर्ट सर्किट जावंक शकना हे लोक म्हणटात की कोणी तरी मुद्दम केला दिसता. आतां पळयतात आतां CCTV फुटेज आतां सायडीचे कोणाची हॉटेल आहा तेंचे आतां चॅक करतले. आतां पुलीस हांगासर येवन स्पॉटार पावलेले आसा आनी फायर ब्रिगेड जाता तितकेन ट्राय केले पालोवपाक. कपड्याचे आसले सगळे टोटल लॉस जाला आनी ओनरका अजून पावंक ना. आनी तेंचे जे कजन आसले ते आतां सांगताले मोरलेस 20 lakhsची कितें तरी लॉस आहा म्हणून. आतां एग्जॅक्ट पावतले ते ओनर तेंची कितें 2 शॉपां आसले कितें आनी एक शॉपाचे स्टॉक खंय त्या शॉपान दवरले उजो लागला थंयसर. आतां दोनूय शॉपाचे तेंचे जळान गेल्लेले आसा. हांगा देवाचो फोटो आसलो दिसता. काय मिटर आसलो हेचेर मिटराचो आसतलो तो. वायर मध्ये हे सेम प्लेस हेच्याच ऑपोजीट हांगासर हो तो उजो लागलेलो एका शॉपाक आनी एक अंजुनचो भुरगो मेल्लो त्या एक्सिडेंटान. सिलिंडर बीन फुटलेलो डॅन्सन म्हणून फाटी. हेच्याच ऑपोजीट आतां ह्या शॉपाक हांगासर उजो लागला. हे आतां एग्जॅक्ट रिजन कळोंक ना की उजो कसो लागला तो. आतां शॉर्ट सर्किट काय कोणी घातला हे आतां कळपाचें उरलेलें आसा. CCTV फुटेज आतां इन्क्वायरी सोदतले आतां सगळे चॅक करतले खंयचे खंयचे हॉटेलाक आहा ते. गाडी बीन डिओले टोटल काबार. तांचे कपडे बीन टोटल काबार जाल्लेले आसा. कांयच उरोंक ना.